नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. संसदेचें पावसाळी अधिवेशन आयज सावन सुरू जातलें आनी तें 21 ऑगस्ट मेरेन चलतलें. दोनूय सभाघरांत खंयच्याय म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा करपा खातीर सरकार तयार आसा अशें संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजू हांणी म्हळां. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन आयज सावन सुरू जाता. तें 8 ऑगस्ट मेरेन चलतलें. UPI म्हळ्यार युनिफायड पेमेंट्स इंटरफेस वरवीं भारतनेटान फारीकणी पद्दतींत संवसारांत सगळ्यांत फुडें आसा अशें आंतरराष्ट्रीय नाणेनिधी संघटनेन सांगलां. ह्या आर्थीक वर्साच्या पयल्या तिमाहीत भारतांतल्यान इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यातीत 47% वाड. अमेरिका, UAE आनी चीनाक सगळ्यांत चड निर्यात. बुडापेस्टांत जाल्ल्या पोला केम्रे आनी वर्गाजानोस मेमोरियल कुस्ती सर्तींत भारतीय खेळगडो सुमितान 60 किलो ग्रीको रोमन प्रकारांत रुप्या पदक मेळयलें. आनी फिडे बायलांच्या बुद्धीबळ संवसारीक कप 2025 सर्तींत भारताच्या कोनेरो हंपीन बेस बरो खेळ करून उपांत्य फेरयेंत पावल घालून इतिहास घडयला. आतां पुराय खबरो. संसदेचें पावसाळी अधिवेशन आयज सावन सुरू जातलें आनी तें 21 ऑगस्ट मेरेन चलतलें. ह्या काळांत एकूण 21 बसका जातल्यो. ऑपरेशन सिंदूर उपरांत संसदेचें हें पयलेंच अधिवेशन आसा. अधिवेशनांत करपाचे म्हत्वाचे कायदे आनी हेर काम थारायलां अशें संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी सांगलें. संसदेच्या अधिवेशना आदीं काल सरकारान दोनूय सभाघरांचें कामकाज सुरळीत चलचें हे खातीर सहकार्य करपा खातीर सगळ्या पक्षांची बसका आपयल्ली. लोकसभा आनी राज्यसभेंतले वेगवेगळ्या पक्षांचे फुडारी हे बसकेक वांटेकार जाल्ले. केंद्रीय मंत्री आनी राज्यसभेचे सभाघर फुडारी JP नड्डा हांणी बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजू, संसदीय कामकाज राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल आनी डॉ. L. मुरुगन लेगीत हे बसकेक हाजीर आशिल्ले. तशेंच काँग्रेस पक्षाचे गौरव गोगोय आनी प्रमोद तिवारी, राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष शरद पवार गटाच्यो सुप्रिया सुळे, द्रमुक पक्षाचे तिरुची शिवा आनी TR बालू, समाजवादी पक्षाचे राम गोपाल यादव आनी आम आदमी पक्षाचे संजय सिंग हांणी हे बसकेंत वांटो घेतलो. सरकार नेमा प्रमाण दोनूय सभाघरांत खंयच्याय म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा करपा खातीर तयार आसा अशें संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजू हांणी म्हळें. बसके उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयताले. ही बसका खूब रचनात्मक आशिल्ली आनी सभाघराच्या फुडाऱ्यांनी वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर आपलो पक्षांची भूमिका मांडली. हमने ये रिक्वेस्ट किया है कि सदन अच्छा से चले के लिए पक्ष और विपक्ष मिल करके हमको काम करना होगा. आपस में कोऑर्डिनेशन अच्छी तरह से रखना होगा. हम पॉलिटिकल पार्टीज अलग अलग विचारधारा का हो सकता है, मगर पार्लियामेंट का सदन अच्छी तरह से चले ये सबका जिम्मेदारी है. अपोजिशन का भी जिम्मेदारी है और सरकार का भी जिम्मेदारी है. All party delegations to different countries aftermath of Operation Sindoor had gone down very well, effectively, and all those great experiences must be shared before the nation. We would welcome it. ऑपरेशन सिंधू सारख्या म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर संसदेत चर्चा करपा खातीर सरकार पुरायपणान तयार आसा अशेंय तांणी म्हळें. वेगवेगळ्या राजकी पक्षांच्या फुडाऱ्यांनी सभाघराच्या कामकाजात सरकाराक पुराय सहकार्य करपाचें आस्वासन दिलें. ऑपरेशन सिंधूर उपरांत भारत आनी पाकिस्तान मदीं मध्यस्थी करपाचो अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांचो दावो उपस्थीत करपाच्या विरोधी पक्षांच्या हेतू विशीं रिजिजू हांकां विचारले तेन्ना सरकार ह्या मुद्द्याचेर सभाघरांत योग्य ती जाप दितलो अशें तांणी सांगलें. आयज सावन गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन सुरू जाता. अधिवेशना खातीर आमदारां कडल्यान 750 तारांकीत जाल्यार 3330 अतारांकीत प्रस्न आयल्यात. विरोधकां परस सत्ताधारी आमदारांचो आंकडो चड आशिल्ल्यान सरकार पक्षाचेच प्रस्न चर्चेक येवपाची चड शक्यताय आसा. 21 जुलय ते 8 ऑगस्ट मेरेन चलपी अधिवेशनांत 15 दीस काम चलतलें. अर्थसंकल्पा वांगडा खात्याच्या मागण्यांचेर चर्चा जावपा वांगडा घरा अधिकृत करपी 3 विधेयकां चर्चेत येतलीं. अधिवेशनांत येवपी सरकारी विधेयकां आजुनूय निश्चित जावंक ना अशी माहिती विधिमंडळ कार्यालयान दिल्या. शुक्रारा खाजगी कामाचो दीस आसतलो. एकाच दिसा चडांत चड 5 खाजगी प्रस्तावांचेर चर्चा जातली. प्रस्न जापेच्या सत्रा खातीर लॉट पद्दतीन प्रस्नांची निवड जातली अशें कळटात. ताचेर विरोधी आमदारांनी पयलींच तिडक उक्तायल्या. हातूंत परत सत्ताधारी आमदारांचो आंकडो चड आशिल्ल्यान प्रस्नोत्तरा सयत चर्चे खातीर सरकार पक्षाच्या आमदारांकूच कामकाजात चड वेळ मेळपाची शक्यताय आसा. बिहार विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन आयज सावन सुरू जाता. 5 दिसांचें हें अधिवेशन शुक्रारा 25 जुलयाक सोंपतलें. अंदू ऑक्टोबर-नोव्हेंबरांत विधानसभा वेंचणूक जावपाची आशिल्ल्यान हें पावसाळी अधिवेशन राज्य विधानसभेचें निमाणें अधिवेशन आसतलें. विधानसभा वेंचणुकेचे नदरेन पळयल्यार हें अधिवेशन राजकी नदरेन खूब म्हत्वाचें आनी वादळी आसतलें असो अदमास आसा. सत्ताधारी NDA आनी विरोधी पक्ष फुडल्या वेंचणुके खातीर वातावरण तयार करपा खातीर ह्या अधिवेशनाचो उपेग करतले. विरोधकांनी मांडिल्ल्या दर एका प्रस्नाक जाप दिवपाक
सरकार तयार आसा अशें संसदीय वेव्हार मंत्री विजय कुमार चौधरी हांणी सांगलें. मतदार वळेरीची सुदारणा पुरायपणान वेंचणूक आयोगाच्या अधिकार क्षेत्रांत आसा आनी हे प्रक्रियेत राज्य सरकाराची कसलीच भुमिका ना अशेंय तांणी सांगलें. मजगतीं सभाघराचें कामकाज सुरळीतपणान चलोवपा खातीर विरोधकांनी सहकार्य करचें अशें आवाहन विधानसभा अध्यक्ष नंदकिशोर यादव हांणी केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. UPI म्हळ्यार युनिफायड पेमेंट्स इंटरफेस वरवीं भारत नेटान फारीकणी पद्दतीत संवसारांत सगळ्यात फुडें आसा अशें आंतरराष्ट्रीय नाणेनिधी संघटनेन सांगलां. अंदू जून म्हयन्यांत ह्या माध्यमांतल्यान 18 अब्ज 39 कोटी परस चड वेव्हार जाले, जाचें मोल 24,03,000 कोटी रुपयां परस चड आसा. फाटल्या वर्साच्या जून म्हयन्याच्या तुळेंत हे 32% चड आसा. वाडत वचपी किरकोळ डिजिटल फारीकणी विशीं आंतरराष्ट्रीय नाणेनिधी संघटनेन हालींच्या काळांत केल्ल्या टिप्पणी प्रमाण UPIन भारताच्या फारीकणी पद्दतीत क्रांती घडोवन हाडल्या. हे माध्यमांतल्यान दर म्हयन्याक 18 अब्जा परस चड वेव्हार जातात अशेंय तातूंत म्हळां. विदेश राज्यमंत्री पवित्रा मार्गारिटा काल सांजे लेसोथोच्या मासिरूत पावले. लेसोथोचे विदेश आनी आंतरराष्ट्रीय संबंद विभागाचे प्रधान सचीव थवांग लेखेला हांणी तांकां येवकार दिलो. द्विपक्षीय संबंद आनीक घटमूट करपाचो यत्न करतले अशें हे वेळार एका सोशल मिडिया पोस्टांत मार्गारिटा हांणी सांगलें. ते लेसोथोचे माहिती, संचारण, विज्ञान, तंत्रगिन्यान आनी नवनिर्माण मंत्री आनी मासेरूत शिक्षण आनी प्रशिक्षण कामगार आनी रोजगार मंत्री हांची भेट घेवपाची आसात. ते आदीं मार्गारिटा हांणी एस्वातिनीक भेट दिली आनी थंयचे विदेश आनी आंतरराष्ट्रीय संबंद मंत्र्यांची भेट घेतली. वाणिज्य मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण ह्या आर्थीक वर्साच्या पयल्या तिमाहीत भारतांतल्यान इलेक्ट्रॉनिक्स निर्याती खातीर अमेरिका, UAE आनी चीन हे 3 मुखेल देश म्हणून उदेंताक आयला. ह्या निर्यातीत 47% वाड जाल्या. नेदरलँड्स आनी जर्मनी हे इलेक्ट्रॉनिक्स निर्याती खातीर हेर मुखेल देशांमदीं आसात. भारतांतल्यान 60% परस चड इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात अमेरिकेक, त्या उपरांत 8% UAEक आनी सुमार 4% चीनाक जाला. हवामान खात्यान आयज कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, तेलंगणा आनी उत्तराखंडच्या दर्यादेग वाठारांत कांय सुवातेर उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, चंदीगड, बिहार, छत्तीसगड, केरळ, माहे, कोकण, गोंय, महाराष्ट्र आनी ईशान्य राज्यांतल्या खुबशा वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. अंदमान आनी निकोबार जुंवे, अस्तंत बंगाल आनी सिक्किमांत आयज झगला आनी पावसाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. 26 तारखेमेरेन अंदमान आनी निकोबार जुंव्याचेर जोरदार वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. हंगेरीच्या बुडापेस्टांत जाल्ल्या पोलाक इम्रे आनी वर्गा जोनास मेमोरियल कुस्ती सर्तींत भारतीय खेळगडो सुमितान 60 किल ग्रीको रोमन प्रकारांत रुपया पदक मेळयलां. निमण्या फेरयेत ताका अझरबैजानच्या निहाद मम्मादलीन 5-1 अशें हारयलें. 55 किल ग्रीको रोमन प्रकारांत अनिल मोर हाणें उझबेकिस्तानच्या इख्तियोर बॉटिरोवाक 7-4 अशें हारोवन कांस्य पदक मेळयलें. बुडापेस्ट कुस्ती सर्तींत भारतान 3 भांगरा, 3 रुपया आनी 4 कांस्य पदकां सयत एकूण 10 पदकां मेळयल्यात. फिडे बायलांच्या बुद्धीबळ संवसारीक कप 2025 सर्तींत भारताच्या कोनेरू हंपीन बेस बरो खेळ करून उपांत्य फेरयेत पावल घालून इतिहास घडयला. ह्या सर्तीच्या उपांत्य फेरयेत पावपी ती पयली भारतीय बायल खेळगडे थारल्या. जॉर्जियांत जाल्ल्या क्वॉर्टर फायनलींत हंपीन चीनच्या सॉंग युक्सीन हारयलें. आयज क्वॉर्टर फायनलींत दिव्या देशमुख आनी हरिका द्रोणवल्ली हांचे मदीं खेळ जातलो. हो खेळ भारतीय वेळे प्रमाण सांजे 4:35 सुरू जातलो. ह्या खेळांतली जैतिवंत खेळगडे कोनेरू हंपी चीनची ली टिंगजी आनी टेंग झोंगजी सयत सेमीफायनलींत खेळटली. आनी आतां खबर सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. संसदेचें पावसाळी अधिवेशन आयज सावन सुरू जातलें आनी ते 21 ऑगस्ट मेरेन चलतलें. दोनूय सभाघरांत खंयच्याय म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा करपा खातीर सरकार तयार आसा अशें संसदीय कामकाज मंत्री किरण रिजिजू हांणी म्हळां. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन आयज सावन सुरू जाता. ते 8 ऑगस्ट मेरेन चलतलें. UPI म्हळ्यार युनिफायड पेमेंट्स इंटरफेस वरवीं भारत नेटान फारीकणी पद्दतीत संवसारांत सगळ्यात फुडें आसा अशें आंतरराष्ट्रीय नाणेनिधी संघटनेन सांगलां. ह्या आर्थीक वर्साच्या पयल्या तिमाहीत भारतांतल्यान इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यातीत
47% वाढ जाला. अमेरिका, UAE आणि चीनाक सगळ्यात चड निर्यात. बुडापेस्टात जाल्ल्या पोला केमरे आणि वर्गा जानोस मेमोरियल कुस्ती सर्तीत भारतीय खेळगडो सुमितान 60 किल ग्रिगो रोमन प्रकारात रुपया पदक मेळयलें आणि फिडे बायलांच्या बुद्धीबळ संवसारीक कप 2025 सर्तीत भारताच्या कोनेरू हंपीन बेस बरो खेळ करून उपांत्य फेरयेत पावल घालून इतिहास घडयलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6 वरां जावन 30 मिनटांचेर. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.